नमस्कार, आमी सांग्यार आसा। ज्या दिसाक झाड मळ्ळें त्या दिसाक हांव तरी गोंयाक नासलो। ह्या खातीर राती हांव गोंयाक पावलां आनी ह्या खातीर ह्या स्पॉटार येवन ही रियेलिटी तुमचे मदीं घेवन येता। आतां सकाळींच हांव अनिताच्या घरा गेलो। जें दूख लोटलां, सगळीं रडटा हें पळोवपाक जायना, पूण हें दूख कित्याक लागून लोटलां? हें जें झाड आसा गुलमोहराचें, तुमी पळयलां मदल्यान एका क्रॅक आसा, भितर पोकळ जाल्ली आसा। पूण जें आमी म्हणलां आमचें प्रशासन, आयज गुन्यांव करतना आमी झाडाचो गुन्यांव करता। झाड वारो नासतना जमनीर पडलें, गाडी पोंदाक आयली, अनिताचें डॅथ जालें, पूण हें कित्याक लागून? प्रशासन म्हणलें की सगळें आयलें, तितूंत फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आयलें, इलॅक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आयलें, तितूंत आमची आख्खी सांग्यावली जे कौन्सिलर निवडून दिल्ले ते आयले, चॅरपर्सन आयलो, मामलेदार आयलो, डेप्युटी कलेक्टर आयलो। पूण जेन्ना गुन्यांव आमी करता जाल्यार एकमेकाचें धुकलिवप चालू आसा की आमी लॅटर केल्लें तेणी मारूना। सो हो जो पार्ट आसा, हें जें गुलमोहराचें झाड आसा तें भितरल्यान फुटलां, पोकळ जालां, वर्सां गेल्लीं आसा, हें पडपाचे अवस्थेंत ताका झाड पडटलेंच। पूण जें डॅथ जाल्लें आसा, जें निश्पाप जीं भुरगीं घरा कडेन आवयक मीस करता, जाल्यार आयज ह्या खातीर आमी ह्या भुरग्यांक तशेंच ह्या फॅमिलीक सरकारा कडल्यान मदत दिवपा खातीर आमी खंय तरी म्हाका प्रशासना कडेन मागतले। ज्या तरेन जें दूख लोटलां आयज घरांतल्यान, जेन्ना बॉडी भायर काडली, लोकांची बॉब, आवय रडटाली, भुरग्यां रडटालीं, घोव रडटालो, शेजारी रडटाली, कित्याक हें मरण ह्या फॅमिलीचेर आयलें? आमची मिस्टेक, जी मनशान केल्ली मिस्टेक, ह्या खातीर आयज एक मनीस आमची मदली गेल्ले आसा, तें म्हळ्यार अनिता, आमची भयण। सो ह्या खातीर जेन्ना ही रियेलिटी आमी तुमचे मदीं घेवन येतना, कोण त्या टायमा वयलो डेप्युटी कलेक्टर, कोण मामलेदार, हेंची फेवर घेवची पयली आमी त्या मनशाचेर म्हाका दिसता ऑफेन्स रजिस्टर करपाक जाय। आतांचे मामलेदार किंवां आतांचे डेप्युटी कलेक्टराचे तर आमी उलयना, कित्याक तांकां तरी खबर नासली ही गोश्ट। जेन्ना ज्या टायमार हें लॅटर गेलें पुलिसे कडल्यान, बाकीच्या लोकां कडल्यान सांगलें गेलें, जाल्यार त्या टायमा वयले जी ऑथॉरिटी बसली तेणी कित्याक एक्ट जालें ना? ह्या खातीर आयज ही परिस्थिती आयली की हें झाड गुलमोहराचें रस्त्यार पडलें, गाडयेची पोंदाक, जी गाडी तेजी पोंदाक आयली, जें अनिता तितूंत भितर आसलें तें मेल्यान, ह्या खातीर हें दूख आयज फॅमिलीचेर लोटलेलें आसा। ह्या खातीर जें आमी रियेलिटी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ली आसा, ही रियेलिटी म्हाका दिसता दाखोवपाक जाय आसली, प्रशासनाचेर प्रेशर हाडपाक जाय आसलो। हांव बाजारांत येयल्लो सांग्यार, म्हाका गुरुकुलांत कांय तरी काम आशिल्लें, ताका लागून हांव बाजारांसून तारी बाबुल तारी म्हण तेज्या घरा कडेन पावल्लो। तेन्नाच म्हाज्या दोळे मुखार ही घटना घडली। हांवें सायबीण म्हाजी सायबीणी हांवें मागलें, हांकां वाचय, हांव तुका एक फुलां हार घालतां, पांच मेणवात पेटयतां, वाचय म्हणलें तरी आसतना सायबीणीन वाचूंक शकलां। म्हणजे कितें आहा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हे झाडांची झाड म्हण ती रस्त्या सायडीन लायता पळय, तेंची सारकी योग्य रितीन काळजी घेवपाक जाय अशें हांव डिपार्टमेंटा कडेन मागता आनी सरकारा कडेन मागता। आयली गेली काय ना, भुरगीं कितलीं उरलीं, धाकटी धाकटी, तेंकां खबर सुद्दां आसपा ना। आनी कांय वर्सांनी ती व्हड जातली, हो इन्सिडेंट खबर आसतलो आसपा ना। पूण हांव सरकारा कडेन मागता, हीं रस्त्या सायडीचीं जीं झाडां आहा धोकादायक आसा तीं तेंच्यान तोडून उडयची, हें करची। कितें म्हणटा, तेंची फॅमिली, भुरगीं दोन चली आसा, घोव आसा पळय, तो लंडना गेल्लो, खूब कर्ज काडून गेल्लो, कांय कमाई केली ना तेणी अजून, पूण हें ताका घडलें, देवान तेजेर हाडलें हें संकट। हेका वाचोवपा खातीर सरकारान ताका जात्य परिस्थिती प्रमाणे हेल्प करची अशी हांव सरकारा कडेन एक विनंती करता। एकदम फावस आसलें, कोण हांव देखून सांगता बाबा हाजेर पावलें, हांव हे झाड सामकें पडपा जालां अशें, आनी इतलो बरो गांव हो, तेंका मातशें पूण दिसती पडना ह्या मनशाक घात घेवपाक, आनी हेच फुडें
स्कूल बरे लोक लोकां खातीर हें करूंक जाय न्हू रे बाबा मातशे भुरग्यां खातीर आनी कितले भुरगीं येता आनी वयता दिसांतल्यान गाडी मागीर कितें एक झाडान एक भुरग्यांक आयज म्हाका दिसता आवय ना कोण उडयली आवय ना उडयली तो धा भुरग्यां ह्या डिझास्टर मॅनेजमेंटा अंतर डेप्युटी कलेक्टराक फूल पावर येता जर ते झाड डेंजरस आणि कोणाचे लाईफ वचपाक शकता किंवा हानी जाऊ शकता. सो म्हाका दिसता हे जे कायदे जर तर आसा जाल्यार आज हे कोणा खातीर रावले. आज फक्त एक जर तर प्रत्येक जाण आज म्हजी ओनरशीप तुजी ओनरशीप जागो हाजे कारणान आज मनशाचो जीव गेल्लो आसा. टोटल प्रशासन जबाबदार आसा.